आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भाग्यवंत कुटुंबाच्या फेस्ता संदर्भी आम्ही विविध त्या बसत व्हडा भक्तीपणान मागया. जो कोण जन्म दिवसाचेर आसात बर्थडे करनासात तांच्या सांगता आम्ही संतोष पावता. रोहन डिसोजा जर्मनी, सेझर सुआरेस मेलबॉर्न 57th वेडिंग एनिवर्सरी. विक्टर आणि ॲग्नेस मोरास बॉन्देल 13th बर्थडे. ॲनिया थॉमस वाकोला बर्थडे. विदिशा पिंटो फेरार वेडिंग एनिवर्सरी. रायन आणि फियोना मुंबई 25th वेडिंग एनिवर्सरी. सायमन आणि लिनेट डिसोजा सांता क्रूज ईस्ट 30th वेडिंग एनिवर्सरी. विल्सन आणि प्रफुल्ला डेसा दुबई वेडिंग एनिवर्सरी. विक्टर आणि ॲग्नेस मोरास बोंदेल 15th वेडिंग एनिवर्सरी. डेरिक आणि ज्योती डिसोजा सुरतकल 45th वेडिंग एनिवर्सरी. वेन्सी आणि लिडिया फर्नांडिस अंधेरी 32nd वेडिंग एनिवर्सरी पानीर. 2nd वेडिंग एनिवर्सरी डॉल्विन एंड जैनेट कुटिनो बेंगलुरु. 5th वेडिंग एनिवर्सरी जोविल एंड कैरल डिसोजा मुंबई मीरा रोड. बर्थडे रोशनी कोयलो पालीमार. 4th बर्थडे अडोरा मोरास बोंदेल. 14th बर्थडे जोविटा एंड जोनिटा फर्नांडिस वासे. 64th बर्थडे फ्रेडरिक डिमेलो दोमिविली ब्रह्मावर. 25th वेडिंग एनिवर्सरी जॉन वाज एंड एंजेलिन वाज कुर्ला मुंबई. 25th वेडिंग एनिवर्सरी संदीप आणि विनया सिरसी कर्नाटका. 5th वेडिंग एनिवर्सरी जसलिया आणि सेबास्टियन कारवार. 6th वेडिंग एनिवर्सरी एल्डन डिसिल्वा आणि राइना डिसिल्वा उडुपी. 20th वेडिंग एनिवर्सरी प्रवीण एंड सरिका डी अल्मेडा वकोला. 2nd वेडिंग एनिवर्सरी डिक्सन जॉन एंड सोनिया रोड्रिगस कुलशेखर. 26th वेडिंग एनिवर्सरी सोफी एंड विन्सी फर्नांडिस वासे. वेडिंग एनिवर्सरी अजय एंड शारन मीरा रोड मुल्की. सांगतास देवाक अर्घ आणि होगलाब दिता तांच्या जिवितांत वरती आज आपण विजमितान देवाची विस्नार कृपा दैवी कलोरेत्र मंदिराद्वारे ताका लाभल्यान देखून. जया दामस्कटे, हेलेन एब्रियो संपिगे, कार्मिन फुटाडो मुल्की. डेनिस मरिया लोबो हॉस्पेट. अरुण कविता पिंटो जेसू बाळकाच्या मनाक मुडिगेरे. मेल्विन डिसोजा मुल्की. स्टेला डिसोजा सेफ डिलिव्हरी भुरग्यांक सुरक्षीत बाळान जाल्ल्या पासत. सरप्रीता डिसोजा. विन्सेंट डिसोजा पक्षिगेरे. दुलशिन डिसोजा पक्षिगेरे. दैवी काकुतीच्या मानाक लिओनार्ड लाजरस किन्नीगोळी. आवर लेडी ऑफ वेलंगडीच्या मानाक अरुण सरावो आणि कुटाम. जॉन रोड्रिगस आणि कुटाम किन्नीगोळी. सांत अल्फोन्सच्या मानाक जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा मुल्की. दैवी काकुतीच्या आणि जेसूच्या आणि मरियमायेच्या खतावीण काळसा त्या मानाक शांती नोरोना आणि कुटुंब. हॅपी मॅरिड लाईफ आणि बरे भलायकी दिल्ल्या पासत रसेल जानिस डिसोजा कॅनडा. ऑल्विन आणि क्लिंटन रस्किन्ना मुलुंडू. फेलिक्स आणि लिली डिसोजा आणि कुटुंब मुडबिद्री. सान लॉरेसच्या मानाक पीटर मेंडोन्सा मुंबई. ॲड्रियन डिसोजा किन्नीगोळी. विवियन डिसोजा किन्नीगोळी. रोहन स्मिता कोरिया पालिमार. जायती आशीर्वाद आणि बेसांव अनुभव केल्ल्या पासत जॉन फर्नांडीस मँगलोरू. वसंत आणि मारिटा फर्नांडिस आणि कुटुंब बेंगलुरु. मिशेल अजय कुलशेखर दैवी काळच्या मानाक आणि जेसूच्या आणि मरियमायेच्या कथावीण काळजा या मानाक शांती नोरोना आणि कुटुंब. स्टेफन आणि फ्लेवी कोरिया मुलकी. 10 वर्सां संतोष भरीत आणि आनंद भरीत काजरी जिवीत देवान फोव केल्ल्या पासत. वरुण पायस मँगलोरू. सिंथिया डिसोजा काटापाडी. जायती आशीर्वादा आणि देवाची कृपा अनुभव केल्या देखून. ग्रेशन डिसोजा जायते जणांनी देवाक अर्घ आणि होगलाब दिल्या. पिडा गुण जाल्ल्या पासत मरणांत ती पिड्यान ते देवान निवारलेल्या पासत. भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत. काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. सैरीक जाल्ल्या पासत. घराचें काम वेळार पंता पावल्ल्या पासत. जुबल्यो बरो करून आणि तशेंच कुंभकाराचें
कार्य बऱ्या तरां करून फाव जाल्ल्या पासत परगांव वचून विजा मेळ्ळेल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत मागले सगळे उपकार देवान फाव केल्ल्या पासत देखून आमी म्हणया अर्गांनी होगळाप तुका सुमया जेजू अर्गांनी होगळाप तुका सुमया जेजू. आता आमी विविध त्या पासत मागया मागोंक आमकां उलो दिला. फर्स्ट होली कम्युनियनाचे कार्य बऱ्या तरां जावच्या पासत आर्नन पेरेरा थाने वेस्ट प्रॉपर्टी जागो आपणाच्या नावार सारको जावच्या पासत लिनेट पिंटो बँड्रा ईस्ट तशेंच प्रिस्टन ताका शिकोवंक बरी समजणी जाणवायन उडास सकत देवान फाव करचे पासत आनी इंटरव्यूआंत पास जावचे पासत टू क्लियर द इंटरव्यू आनी बरें काम मेळचे पासत प्रीतम कारवालो कुंदापूर बरी भलायकी लाभचे पासत आनी भुरग्यांचो बरो फुडार आनी नातरांचोय बरो फुडार पाव जावच्या खातीर सिसिलिया मोरास कुप्पे पताव बरी भलायकी लाभचे पासत हेलेन एब्रियो आनी कुटुंब संपिगे सर्जरी जावची आसा बऱ्या तरां जावचे पासत कॅन्सर पिडेन ते देवान निवारचे पासत त्या प्रोस्टेट ग्लँड कॅन्सरा जावन देवान गुण करचे पासत किडनी स्टोन तावन गुण करचे पासत आनी किडनी फेलियर आसा तांतले देवान निवारचे पासत पाठीचो कणो विशेष दुख आसा आनी पांयांत मयल्या बरी जाता तांतल्यान देवान निवारचे पासत काळजाची पिडा गुण करचे खातीर बरें काम मेळचे खातीर आर्थीक परिस्थिती सुदारचे पासत जिवितांत जायते कश्ट आसा तांतले निवारचे पासत गोवा बायला मध्ये मनस्ताप आसा तांतले देवान तांकां निवारचे पासत कुटुंबांत शांती समाधान आनी एकवट येवचे पासत बिझनेस बरें सुदारचे पासत बरें काम मेळचे पासत आनी बरी सैरीक जावचे पासत भुरग्यांचे देणे मेळचे पासत कुटुंबांत वय आशिर्वादा मेळचे पासत मागो उलो दिला आमी सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालगड्या पासत भक्तीपणान मागया देवादीन हेरिक पॅट्रिक डिसोजा मुदरांगडी जुलियट डिसोजा वालेन्सिया मँगलोरू जॉन वॉल्टर टेलिस दुबई पुलकत्ती आत्म्याचो उडास करता विनोद आनी सोबिता रोड्रिगस वामंजूर ग्रिगरी देवादीन ग्रिगरी मेंडोन्सा अंधेरी रोजारियो फेर्नांडीस मार्सेल आनी सेराफिन मेंडोन्सा हेनरी डिसोजा रोनी डिसोजा ताकोडे स्टॅनी डिसोजा आनी कार्मिन डिसोजा ताकोडे मॉली डिसोजा आनी बनावेंचर डिसोजा निडोडी आपोलिन साल्डाना आनी ज्योती क्वार्टर्स किरे चार्ल्स आनी फेलिक्स क्वार्टर्स किरे पुलकत्ती आत्म्याचो उडास करता मेल्विन कास्तेलिनो आनी कुटाम वालेन्सिया कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता जॉयस डिसोजा शिरवा देवादीन जॉन पिंटो आनी तेरेजा पिंटो किरे संतान फेर्नांडीस मँगलोर गॉल्बर्ट पिंटो किरे लोबो गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता नीना पिरेरा आनी कुटुंब बचपे पिरेरा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता नीना पिरेरा आनी कुटुंब बचपे रेगो गेल्या आनी सोजा गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता नीना पिरेरा आनी कुटुंब बचपे कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता नीना पिरेरा आनी कुटुंब बचपे कुटुंबांत मरण पावल्यांचो विशय जावन डिकोना आनी साल्डाना गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता नेल्सन शारन डिकोना आनी कुटुंब कुलशेकर देवादीन ग्रिगरी लॉरेन्स मोनिस मँगलोरू Sebastian and Josephine Tellis, Dubai, Anthony Gonsalves, Versa Medi, 6th death anniversary, Jerome Pinto, Thane West, Gaspar Montero, Thane West, Neri Pereira, Thane West, Juliana and Romeo Pinto, Bandra East, Moras and Sosa Gelakudman, Moran Polis, Udaskata, Victor Moras Bondel, Devadin Anita D'Souza, Shirva, Anath Atmas and Pulkat Atmas Udaskata, Nelson, Sharon Dikuna, and Kutam Kulshekar, Devadin SN Pinto Beltangadi, गरजेवंत आत्म्याचो उडास करता रोनाल्ड पिंटो फेरार बर्थ एनिवर्सरी एंटनी सिल्वेस्टर डिसोजा उर्वा देवादीन आल्बर्ट आनी एलिझाबेथ सेरावो ताने वेस्ट मॅगी लोबो आनी रिचर्ड डिसोजा आयडा आनी जोसेफ मार्टिस उजरे आयरीन आनी डेनिस डिसोजा मुडिपू मँगलोरू फादर एंटनी पीटर आनी ब्रदर टी के जॉर्ज बर्थ एनिवर्सरी ग्रेटा मिनेशियस सिर्वा पुलकत्तल्या आनी कुटुंबांतल्या मलगड्यांत उडास करता हेलेन एब्रियो आनी कुटुंब संपिगे तशेंच पुलकत्तल्या आत्म्याचो उडास करता हेलेन एब्रियो आनी कुटुंब संपिगे देवादीन लेतिशिया लाजरस किन्नीगोळी देवादीन लाजरस गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करतात लिओनार्ड लाजरस किन्नीगोळी देवादीन राजप्पा किरेंत कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता प्रेसिल्ला किरें ससनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन मरण पावल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन कुटुंब सावून बापा एकठांय जाल्या
तुझी विचित्रत्याने आळता दिनवाशी काळजान गीतां गाता सर्गी जेवणात वांटो आम्ही घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग तसेच पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवय आसो. अधिक मोगाच्यानो आईच्या दिसा पवित्र सभा विद्युक्त रितीन संभ्रमीक थरान जुबलेवाचे वरस प्रारंभ करता. आज भाग्यवंत कुटुंबाचे फेस्त आमी करता. जेजू मोरी जुजे ह्या भाग्यवंत कुटुंबाचे सांदे. जेजू देवाचो सुपूत त्या कुटुंबांत जल्मून आयलो. सांजुजे बापान आनी मरियमायेन व्हडा मोगान आनी समर्पित तरान जेजू बाळकाक तांच्या कुटुंबांत स्वागत केलो देखून तांचे कुटुंब भाग्यवंत जालें. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा जेजू बाळकाक आमी आमच्या कुटुंबांत आमी स्वागत करीचे आनी आमची कुटुंबां भाग्यवंत जायची जाल्यार भाग्यवंत कुटुंबाची देख घेवन आमच्या कुटुंबांत आमी जियेचे. ह्या जुबलेवाच्या वर्साक पवित्र सभेंत देवान दिल्लो संदेश जावन आसा आमी भरवशाची यात्रिका. वी आर पिलग्रिम्स ऑफ होप. आमकां आसा भरवसो आमची कुटुंबां चड आनी चड पवित्र जातली. सगळो संवसारच पवित्र जायचे. शांती समाधानान जियेचे. झुजां खडकाई मनस्ताप वेगळा सार आनी सरतरसो मनस्ताप पयस वसा जाय म्हूण आमी आशेता. आनी जर तर सगळ्या मनशा कुळा ती शांती समाधान राज करीचे जाल्यार पयलें आमच्या कुटुंबांत शांती समाधान राज करीचे. तर आमी आमच्या कुटुंबांत भरवशाचे यात्रेक जायचे. आमची कुटुंबां माया मोगाची करूंक हरी एकल्यानी पेसाडीचे. तर देवाची कृपा आमी मागून घेवया आमचेर सगळ्या पवित्र सभेचेर आनी सगळ्या मनशा कुळाचेर. हे मिसाचे बलिदान भोव भक्तीपणी भेटोवच्याक आमची पातकां आमची असकत काय आमी केली ते सुखी विशयी जावन कुटुंबाच्या एकवटा विरोध कुटुंबांतावन विंगड जावन प्रत्येक तरान जियोंक त्या वेचेक पुता बरी आमी जायते बरी जायतीं पातकां केल्या ती सगळीं वळखून घेवन सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो उघड अपराध. ह्या पासत भगवंतान संवार मयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो मुझे खातीर आमच्या सर्वस्पावर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत महिमा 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 देवा उसगी आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा
आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता, तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोमिया जेजू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा, देवाचे शिर्डी, तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकृत कर, आमची काकृत कर. तू बापाच्या उजव्यात बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती, देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता, जेजू ख्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थोया. देव आमच्या सर्गीच्या बापा, पवित्र कुटुंबाची देख घेवंक तुवें आमकां फावो केले. ताचे सारकी आमी कुटुंबाचे सगूण वाडोवन आनी प्रितीमोगाचो संबंध सांबाळून सर्गी तुज्या घराच्या संतोषान सासणाचे इनाम भोगूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप. वेळ पावतच हन्ना गर्भेस जाली आनी दीस बदल्या उपरांत तिने एका पुताक जल्म दिलो आनी ताका सामुएल म्हूण नांव दवरलें. कित्याक तिने म्हणे, हांवें ताका सरेस्परा कडेन मागून घेतिल्लो. एल्काना आपल्या सगळ्या कुटुंबा सवे सरेस्पराक वार्षिक बली पेटोवच्याक आनी आपली आंगूण फारी करच्याक सिलोक गेलो. पूण हन्ना गेली ना. तिने आपल्या पतीक म्हणे, भुरग्यान बांदून सोडतच ताणें सरेस्परा मुखार प्रत्यक्ष जावच्याक आनी सदांकाल थंय रावच्याक हांव ताका घेवन वेतली. ताचो पानो सोडयतच तिने आपणा सवे 3 वर्सांचो एक पाडो, एक एपापेट, एक सामड्या पत्तेंबर दाखोसरो घेवन ताका सिलोंत सरेस्पराच्या मंदिरा भितर व्हेलो. भुरगो तवळो ल्हानूच आसलो. पाड्याची बली पेटोवन जाल्ल्या उपरांत ताणें भुरग्याक येलीशी व्हेलो आनी हन्नान म्हळें, सैबा, तुज्या जिवाचो सापूत सरेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजे लागीं उबी आशिल्ली श्री हांवूच. ह्या भुरग्याक हांवें मागलो आनी सरेस्परान हांवें मागलेलें तें म्हाका फावो केलें. देखून हांवें ताका सरेस्पराक भेटयला. आपली जिणीभर तो सरेस्पराक भेटयलेलो जातलो आनी थंय तांणी सरेस्पराक आराधन केलें. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार.
तुझ्या घरांत रावता ते मनीस कितले भागी. तुझ्या घरांत रावता ते मनीस कितले भागी. सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा, कितलो म्हाका मोग मैपास तुझ्या मंदिरासो. सर्वेस्पराच्या निवासाच्या अंगणांत रावंक म्हजो आत्मो लालेता अत्रेकता. सगळो म्हजो जीव जीवन देवाची होगळी गाता. तुझ्या घरांत रावता ते मनीस कितले भागी. तुझ्या घरांत रावतात ते मनीस कितले भागी. दीस रात ते तुझी वाखवणी करीत आसात. तुका आधार करून घेतलेलो मनीस कितलो भागी. तुझे मंदिर सडपाची आशा ताच्या कळसांत वाजता. तुझ्या घरांत रावता ते मनीस कितले भागी. दळबारांच्या सर्वेस्परा म्हजे मागणे ऐक. जाकोबाच्या देवा म्हजे विणवणे कांदी. देवा आमचे डाळ जावन असल्यांचेर नदर घाल. तुवे मागलेल्याक भळेपणान सांबाळ. तुझ्या घरांत रावता ते मनीस कितले भागी. तुझ्या घरांत रावता ते मनीस कितले भागी. सांव पावलून कोलेसागरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचा. भावा भयणीनो, देवान विंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची, देखून कणवाळायेचे, दयाळायाचे, दिनपणाचे, मोवाळायेचे आनी सोंसणिकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. तुमी दितात तें बक्षाने सोम्यान तुमकां दिला त्या बक्षाने बरी सांव. पूण ह्या सर शगुना प्रासर तुमचे थंय आसूंक जाय मोग. मोग हे शेगून संपूर्ण करता आनी तें एकवटायता. क्रिस्तचे समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानान तुमकां आपोवणे मेळना. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जया. क्रिस्तचे उतर तुमच्या काळजांनी उदंड भरून आसूं. खरे जनवाये एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा. कीर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर तुमच्या काळजांत लावन देवाक अर्गां दिया. उतरान जावं करणेन जावं जे कितें तुमी करतात तें सकयल सोम्या जेजूचे नांवी करा. ताचे मरिफात देवा बापाक अर्गां दिया. पत्नीनो, तुमच्या पतीक तुमी खालजया. सोम्या तें तुमकां तें सहज जाल्लें. पतीनो, तुमच्या पत्नीचो मोग करा आनी तांकां कठिनायेन चलय नाकात. भुरग्यांनो, सर संगतींनी तुमच्या वडिलांक खालजया. हें सोम्याक खरेंच मानता. बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक बेश्टेंच चिडय नाकात आनी ती पिजूट जावंक कारण जायनाकात. देवाचे उतर हे. देवाचे उपकार. Alleluia, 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 alleluia.
क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजाने रास करू. क्रिस्ताचे उतर तुमच्या काळजाने उदण भरून आसो. Alleluia, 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 Alleluia. पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. प्रमाणे येशू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसोया. वर्सान वर्स जेजूची माय बाप पास्काचे परबेक जेरुजलेमाक वेताली. जेजू 12 वर्सांचो आसता हरशींचे बरीच ती परबेक गेली. परबेचे दीस खबर जावन ती पाटी परतना भुरगो जेजू जेरुजलेमांतच रावलो. हें तांची आवय बापूय नेणा जाली. तो पळणाऱ्या सांगता पंगडांत आसतलो म्हणून लेखून एक दिसाची वाट चलोवन ती फाटीं आयली. उपरांत ताणें आपल्या सैऱ्यां आनी वळखींच्या मदें सोदलो, पूण तो तांकां मेळ्ळो ना. देखून तांणी सोदीच ती जेरुजलेमाक फाटीं गेली. 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवाळांत मेळ्ळो. शिकोणदारांमदें बसून तांचें आयकून तांकां तो सवालां घालून आसलो आनी ताची सवालां जापी आयकल्लेचो मेस्त ताचे जणविकायेक विचमीत जाल्ले. ताका थंय पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली. चवळ ताचे आवयन ताचे लागीं विचारलें, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हडा खंयची दुकान तुका सोदून आसले हांव. ताणें जाप दिली, कशें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हणून तुमी नेणा आसल्यात की? ताणें उलयतल्या ह्या उतरांचो अर्थ तांकां जालो ना. उपरांत जेजू तांचे सांगता नाजरेताक फाटीं आयलो. तांकां तो खालतावन जियेलो, पूण ताचे माथेन ह्यो सर्व संगती आपल्या अंतस्करणांत जोगोवन दवरल्यो. आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवलो जावन जणवायेन आनी प्रायेन वाडलो. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू बाळकाते अधिक मोगाच्यानो आज आमी भाग्यवंत कुटुंबाची परब आमी आचरशिता. भाग्यवंत कुटुंबाची परब आमी करता आसतना देवान दिवचो संदेश होस्सो जावन आसा. भाग्यवंत कुटुंबाती म्हजें तुजें कुटुंब पवित्र जायजय. मातनी सगळें मनशाकुळस देवाचें कुटुंब तें पवित्र जायजय. जेजू ह्या संवसारी जल्मोन आयलो. देवाचो पूत मनीस जालो. कित्याक तो मनीस जालो? कित्याक तो भाग्यवंत कुटुंबांत तो जल्मालो? ह्या विशयांत आमी नियाळ करता आसतना ध्यान करता आसतना आमकां पवित्र आत्मो स्पश्ट करता, स्पश्ट संदेश येता. मोरयेमाचे आनी सान जोसे बापाचें कुटुंब पवित्र करच्या खातीर जेजू तांच्या कुटुंबांत जल्मालो आनी तांचें कुटुंब एक भाग्यवंत कुटुंब जालें. आनी त्या भाग्यवंत कुटुंबांतय आमा समेस्तांची कुटुंबाय देव पवित्र करूंक, भाग्यवंत करूंक तो आशेता. सगळ्या मनशाकुळच तो भाग्यवंत पवित्र करूंक आशेता. कित्याक आमची कुटुंबां देवा थावन मोगाच्यान ती नांव घेतात. एफेस घरां बरयलें पत्र तुमी काडलें तर थंयसर 3रो अवस्वर आनी 15वी वड आमकां स्पश्ट करतात की आमचे हर एकल्याचें कुटुंब मोगाच्यान देवान विंचून काडलेली कुटुंबां जावन आसात. हर एकल्याचें कुटुंब आमचें देवान विंचून काडलेलें तें आयका. एफेशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 15. सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटुंब आपले नांव ताचे जावन घेता. सर्गी आनी संवसारी अकरे कुर्चें जावन आसा मोगाचें नांव म्हणजे फॅमिली. FAMILY. इंग्लीश गुतना जाल्यार इंग्लिशांत कुटुंबास त्या शब्दाची अक्षरां बारी बरी आसात. FAMILY म्हळ्यार कितें? फादर अँड
मदर आय लव यू. सर्गी देव बाप आमचो बापूय, आमची आवय, आमी ताची भुरगीं. फादर अँड मदर, देवा बापा, समिया जेसू पवित्र आत्म्या, हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुजो भुरगो जावन जियेता म्हणटाना मोगाचें न्हू, त्या सर्गीच्या कुटुंबांत आमी एकवडटा. सासणीक जिवीत म्हळ्यार त्या सासणाच्या कुटुंबांत मोगाचें आमी एकवडचें. आनी थंयसर आवय बापायक मान दिवन आमी देवाची भुरगीं म्हणल्या बरी जियेसय. त्या खातीरच मोगाचें देवान म्हाका तुका रचलां. देखून पोरण्या तेस्तामेंतांत आमी वाचता, हांव द्वितीय बुकांत थंयसर 5व्या अवसरांत 16व्या बडीर देवान दिवचो मोगाचें तो 4थो उपादेश आमी अशें वाचता. ड्युटरॉनॉमी चॅप्टर 5 वर्स 16. सर्वेस्परा तुझ्या देवान तुका फरमायल्या प्रमाणे सर्वेस्परा तुझ्या देवान तुका फरमायल्या प्रमाणे तुझ्या बापायक आणि तुझ्या आवयक मान दे. सकट म्हणा, तुझ्या आवयक आणि बापायक तूं मान दी. आणि अशें तूं सर्वेस्परा तुजो देव तुका दिता त्या देशान लांब काळ जियेतलय. आणि अशें तूं सर्वेस्पर तुजो देव दिता त्या देशांत लांब काळ जियेतलोय आणि समृद्ध जातलोय. आता नवे वर्स येता आसतना सकाळांक आमी म्हणटा प्रॉस्परस न्यू इयर म्हणून. न्ही, प्रॉस्परस म्हळ्यार समृद्धीचें, ग्रेस्कायेचें, वाडावळेचें, प्रगतेचें नवें वर्स आमी मागता. जर तर मोगाचें आमच्या जिवितांत देव ना, या देवाचें आशिर्वाद ना, संवसारी ग्रेस्काय, संवसारी समृद्धी, संवसारी प्रगती मोगाचें केवळ धूळ आनी माती जावन आसा. देखून देवाचे आशिर्वाद आमकां आसा जाय आनी आमच्या कुटुंबांत देवाच्या उपादेशा प्रमाणे आमी जियेसय. मोगाचें आमची कुटुंबां देवान सांगिल्ल्या बरी आमी मांडून हाडिल्ल्या वेळार कितले फायदे आसात ते आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां वाचूंक मेळटा. देखून घरा गेल्या उपरांत मोगाचें सिराकाचो बूक तुमी काडा, अवसर 3 काडा, थंयसर पयल्या वळीर तावन 16वी वळ पर्यंत वाचा. बुक ऑफ सिराक चॅप्टर 3 वर्सेस 1 to 16. आनी हांगासर मोगाचें आमकां आसचे ते फायदे हांवें 7 फायदे जावन मोगाचें हांवें थंयसर नोट केले, ते बरयले आनी तुमच्या मुखार हांव सांगता. पयलो फायदो जावन आसा, जो कोण आवय बापायक मान दिता तो आपल्या पातकांचे फारीकपण दिता, म्हणजे आमची पातकां बगसतात. 3ऱ्या वळीर ते आमी वाचता. दुसरें, जो कोण आपल्या आवय बापायक मान दिता, बरें कुटुंबाची जिवीत जियेता, तो दिरवी बुजयता. कसली दिरवी? संवसारी न्ही, संवसारी दिरवी खंडी जावन देव दितलो तुमकां. सांगतास शांती, समाधान, दादोसकाय, संतोष, संतृप्ती. आस्पदीक आसा मोगाचें आस जायते जाणां कितें ना? संतृप्ती ना. कितें ना? सॅटिस्फॅक्शन ना. कितेंगी सुकल्ल्या बरी जाता, कितेंगी वणेपण म्हण बगता. फड्यान येवन सांगला, फादर सगळें आसा फादर, पूत अमेरिकांत आसा, दू ऑस्ट्रेलियांत आसा आनी हांव हांगा एकसुरी घोव मरण पावला, एकसुरी पण बगता. सगळें आसा, कितें ना? संतृप्ती. आवय बापायक मान दी. कुटुंबांत आवय बापायक, मालकड्यांक, प्रायवंतांक मान दिवन भुरग्यांक सांगता, नातरां सांगता, जियेल्या नीज संतृप्ती आसता. तिसरें, तुज्या भुरग्यां उद्देश तुका संतोष मेळटलो. आजकाल मोगाचें सबार जाणांक आपल्या भुरग्यांक द्वारे पयशे मेळ्ळ्यात, आस्पदीक मेळ्ळां, व्हडलें घर मेळ्ळां, बँकां जायतो दुडू आसा, भांगार मेळ्ळां, सगळें मेळ्ळां, कितें मेळोना? संतोष, संतृप्ती मेळोना. चवथें, जेन्ना तूं तुज्या आवय बापायक मान दिताय, देव तुजे मागणें आयकतलो. तूं मागणें करता आसतना देव तुजे मागणें आयकतलो. आनी 5वे मोगाचें फायदो जावन आसा, तुका लांब आवक मेळटलें. 6वी बोर्ड वर्स 6. तुका लांब आवक मेळटलें. लांब आवक म्हळ्यार आजकाल कोणाक लांब आवक नाका. कित्याक? प्राय जाताना भुरगीं नात, कोण पळयतली म्हाका. आनी आजकाल कामाचीय मेळना न्ही, कामाचीय नात. नातरां तरी लग्गी येवची ना. थोड्या नातरांक आबा व्हडली मायचें नांव सयत गुर्तना. हांवें भुरग्याक विचारलें, आबाचें नांव कितें? आब. व्हडली मायचें नांव कितें? व्हडली माय. आबाच्या बापाचें नांव कितें? कोण आगोत तूं? कोणी ना. पूण मोगाचें लांब आवक म्हळ्यार मोगाचें देवाच्या हाजेरपणांत आमी जियेतले. ह्या संवसारांत मोगाचें आमी मरचें ना. आमी सासणाच्या जिवितां उतरतले आनी सासणाच्या सासणा देवा थंय जियेतले. तें जावन आसा लांब आवक. ताळये पेटोवन देवा गर्गा आनी होगलाप दिया. हालेलुया. आमी मरचें ना म्हणलो भावार्थ आमकां. सासणाच्या जिवितां उतरतल्या म्हणलो भरवसो बातयेनी आमकां आसतलो. आमकां कोणेय संवसारी मनशांनी कोणी पळयचें म्हणना, भुरग्यांनी रात्रांनी पळयचें म्हणना, कोणेय पळयचें म्हणना. देव आमकां पळयतलो. आनी मोगाचें सवें जावन आसा, तूं आवय बापायक मान दिता आसतना तुज्या आवयक संतोष बरीत करतलो. 6वी बोर्ड. यू वील मेक युअर मदर ग्लॅड.
कुटुंबाच्या सांग्यांक तूं संतोष भरीत करतलो, तोचो संतोष तुका पाठी मेळटलो. आनी सातवो फायदो जावन आसा मोगाचे न्हू, सगळे शिरात तुका सण मेळटले. आमच्या जिवितांत आमी जायते आडवाट्यान आमी वेतांच वय. थोडे फावटी तरणाट्या प्रायर बंब्या पुजा करूंक येतात, माटमंत्रां करूंक येतात, हात वासूंक येतात, हणे बारा वसूं येतात, आनी थोडी नखेत्रां वासूंक येतात, आनी कोणी आनी कधी जीव दाळीचो शिराप आसा, मन जातीचो शिराप आसा म्हणून तसल्या पितीसपणाकी हात घालताय, मातनी आबॉर्शनाकी हात घालताय. पण असल्या सर्व पातकांतले ह्या शिरापांत ते तुका सुटका जायचे तर एक बरो सोंपो उपाय एक सोंपी वाट देव दाखयता. कितें कर, तुज्या कुटुंबांत आवय बापायक मान दी, तुज्या भुरग्यांक प्रायेन आनी जाणवायेन वाडय, भाव भयणी कडेन माया मोगान तूं जिये. देखून मोगाच्यान देव आमकां वाट दाखयता आमचें कुटुंब कशें बरें करचें गी म्हणून, भाग्यवंत करचें गी म्हणून. ह्या विशयान दियाळ करता म्हाका मोगाच्यान 10 उपादेश नियाळ आयले. 10 उपादेश आसा न्ही, 10 उपादेश. पयलो उपादेश कितें म्हणटा, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या सक्तीन देवाचो मोग कर म्हण आसा. आमी म्हणचे कुटुंबाचो मोग कर. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या उपरांत सांगा, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या सक्तीन आणि सगळे तुझे देवान दिल्ल्या कुटुंबाचो मोग कर. देवान दिल्ल्या कुटुंबाचो मोग कर. तुवें तुका त्या कुटुंबाक समर्पण दिसय. अब्रामाक देवान आपयता आसतना उत्पत्ती बुकान 12व्या वसरान 2ऱ्या वडीर, बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्स 2, देवान म्हणे, अब्राहामा तूं एक आशीर्वाद जातलोय. अब्राहामा तूं एक आशीर्वाद जातलोय. तूं एक आशीर्वाद जातलोय. तुज्या कुटुंबाक तुवें एक आशीर्वाद जायचो. जेजू बाळकान भाग्यवंत कुटुंब भाग्यवंत केलें. हांवें तुवें म्हजें तुजें कुटुंब कितें करीत जाय, भाग्यवंत करीत जाय. दुसरें, देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका. पूण हांव सांगता, तुज्या कुटुंबाचें नांव व्यर्थ काडिनाका. सांग, तुज्या कुटुंबाचें नांव व्यर्थ काडिनाका. तुज्या कुटुंबाचो मान आनी गौरव दवर. तुज्या बापायक दुसरोंच्या खातीर देवान तुका रचोवना, तुज्या आवयक दुसरोंक देवान तुका रचोवना, तुज्या भाव भयणी विशयांत खोडी काडूंक या तांच्या विशयांत सगळ्या संवसारा सांगून तुका रचोवना. बगार सगळ्या कुटुंबाच्या बाच्यावे खातीर वावरूंक, सगळ्या कुटुंबाक हांगासर रेतेरी काडूंक, सगळ्या कुटुंबान खुमसारावेच्या बरी करूंक, सगळ्या कुटुंबान समियाचे सुद्दां साल्वासांव जोडीशें करूंक, सगळ्या कुटुंबांत सगळ्यांनी सासणी जिवीत जोडीशें करूंक, वावरूंक, पेसाडूंक आनी विशेष त्याग सॅक्रिफायस करूंक देवान तुका रचला. थाळी बेटोन देवा गर्गा आनी होगला पिया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. देखून तुज्या जिवितांत तिसरो उपादेश, साबताचो दीस भाग्यवंतपणी सांबाळ म्हण आसा न्ही. हप्त्यांत एक दीस तुज्या कुटुंबाक दी. मिसाक वसाचय, कुमगार घेचय. सांगता असं कितें कर, तुज्या भुरग्यांक सांगता, कुटुंबा सांगता वेळ करशी. आज मोगाच्यान जायते कुटुंबां देसवाड जाल्यात. आमचे मातनी सगळ्या धर्माच्या लोकांची कुटुंबां देसवाड जाल्यात. म्हणजे आमच्या समाजाची बुन्यादच हालता. थंयच क्रिस्तांव भावार्थ मनशा कोडच मोगाच्यान हालोन आसा. कितली घोव बायलां वेगळ्याचाराच्या वाटेन आसात, कितली झगडोन आसात, कितले कोर्टान केसी चलोन आसात, कितले डिवोर्स जावन आसात. कित्याक? ऑनलायन काम, ऑफलायन काम, दिसाकी काम, रातीकी काम. त्या गांवांत ती वचोन काम, ह्या गांवांत वचोन काम. पयशे जाल्यात, दुडू जाल्यात, कारां सोडल्यान, घरां सोडल्यान, रुमां कुडां सोडल्यान, सवलती सोडल्यात. पूण घोवा बायला मध्ये वेळ ना. तुज्या बायलेक वेळ दी, तुज्या घोवाक वेळ दी, तुज्या भुरग्यांक वेळ दी, तुज्या आवय बापायक प्रायवंत आवय बापायक वेळ दी, तुज्या नातरांक वेळ दी. हप्त्याक एक दीस तरी तांकां फोन करून उलय. वचोंक जायना जाल्यार तांच्या सांगात वेळ करशी. आनी चवथो उपादेश, तुज्या आवय बापायक मान दी म्हणा. हांवें म्हणचें तुज्या कुटुंबाची भलायकी बरी करून सांबाळ. म्हाका जेन्ना आमचे कुडीची भलायकी आमी सांबाळटा न्ही, कितें करता आमी? डाक्टर लागीं वता. डाक्टर म्हणटा पयलें ब्लड टेस्ट कर म्हणटा न्ही. ब्लड टेस्ट करचें. कित्याक? कसले बॅक्टेरिया आसा गी, कसले वायरस आसा गी, कसली पिडा आगी पळयचे न्ही. आनी डाक्टर पळयता काळजाची उडी समा आसा गी पळयता वय गे. आनी थोडे फावटी युरीन टेस्ट जाता, स्टूल टेस्ट जाता, विविध तरांचे टेस्ट जाता. मात ती पाल्सी पळयतात न्ही. देखून पाल्स पळयता म्हणटा आसतना म्हाका त्या पल्स म्हळ्यार सोबतात ते म्हाका थोडे संदेश म्हाका मेळ्ळो. पल्स म्हळ्यार PULSE म्हणटात, इंग्लिशान बरयतात न्ही. PULSE. पी म्हळ्यार कितें? प्रेयर, मागणें. आमच्या कुटुंबाची बरी भलायकी आसा जाल्यार मागणें आसा. सांगता मागणें केल्लें कुटुंब सांगता
उरता. सकाळीचे मागणे, सांजेचे मागणे. सकाळी आमच्या अंतस्करणात मोगाच्यान दृढ निर्धार आमी घेसे. दनपारां आमच्या अंतस्करणाची मोगाच्यान आमी तपासणी करीसे. सांजे राती न्हिदूंक वयच्या पयलीं आमच्या अंतस्करणाची परीक्षा करीसे. सदांय सकाळी उठता आसतना हांवें एक निर्धार घेयसे, देवान म्हाका एक आशिर्वाद जावन आसला, म्हज्या कुटुंबाक हांवें आशिर्वाद जायचे, म्हज्या समाजांत हांवें आशिर्वाद जायचे, म्हज्या कामाच्या जाग्यार हांवें आशिर्वाद जायचे, म्हज्या बिझनसांत हांवें एक आशिर्वाद जायचे, खंय गेल्यार हांवें एक आशिर्वाद जायचे. तुमी तांकां दिवची वर्तें देणें मागणें. आनी दुसरें सांगता यू म्हळ्यार युनिटी, एकवट. आमच्या कुटुंबांत एकवट हाडूंक पळया मोगाच्यान. आमी मागासे कुटुंबांत एकवट येवचे खातीर युनिटी. एल म्हळ्यार लाव म्हळ्यार मोग. आमच्या कुटुंबात असो जाय मोग, संवसाराचो मोग न्ही. संवसाराचो मोग तरणाटपणार मात्र सोबीत दिसल्यार, बरें शिकप आसल्यार, जायते पयशे आसल्यार सांगाता, मसा मारून जाता जाल्यार मात्र मोग. उपरांत वापरचें आनी सोडचें. म्हाका तो घोव नाका, हांव सोडटा. म्हाका ती बायल नाका, सोडटा. म्हजी भुरगीं बरीं नात, तांकां व्हरून आश्रमांत घालता. आनी घरबांतले बाळशें बरें ना, ताचो जीव काडटा. असलो संवसाराचो मोग मोगाचें. दैवीक मोग म्हळ्यार हांव म्हाका समर्पण दिता. त्या भुरग्यांक अपंग जावन जल्मला, ऑटिझम त्या भुरग्याक, स्वास्टीक भुरगें, चलोवंक जायना, ताका शिकोवंक जायना, तरी त्या भुरग्या खातीर म्हजो जीव दिता. म्हजो बापूय प्रायवंत जाला, म्हजी आवय प्रायवंत जाल्या, मानसीक जाल्या, सारकी उलयना, ह्या घरांत बेड्डार गोमूत तिचे काडीचे पडटा, तरी हांव म्हाका ताका समर्पण दिता. तो जावन आसा नीज मोग मोगाचें. खरो मोग, पवित्र मोग. यल आसा की तो आमच्या कुटुंबांत. येस म्हळ्यार सर्वीस. आमी सेवेचे जायचे मोगाचें. म्हाज्या कुटुंबांत म्हाका कितें मेळटा तेंच आशेवचें न्ही. ह्या दुरसोवचें न्ही म्हज्या कुटुंबांत म्हाका कांय मेळोना म्हूण दुरसोवचें न्ही. हांव म्हज्या कुटुंबा खातीर कितें करनासा. कुटुंब म्हळ्यार केवळ घर मात न्ही. हांगासर एक लायला भाऊ गेल्या त्या हप्त्यान तो रेतेरीक येयलो. तोय उपरांत तुमकां साक्ष दितलो. तो म्हणटा, म्हज्या जिवितांत हांवें एक दीस पाठ करून वचो, सगळे मनशा कडेच म्हजे कुटुंब त्या अनाथ भुरग्यांक शिकोवंक कितें करूंक जाता हांव तें करता. म्हज्या बिझनसांत कितें लाभ येता तशें सगळें हांव त्या अनाथ भुरग्यां खातीर हांव संपूर्ण तरान देखील दवरता. सर्वीस कुटुंबाच्या सणां खातीर, वाड्या खातीर, समुदाया खातीर, फिरगजे खातीर, सगळ्या मनशा कुळा खातीर आपणाक समर्पण दिवचें. सर्वीस आनी इक्वॅलिटी. ही म्हळ्यार इक्वॅलिटी. सगळ्यां सारी समान रितीन पळोवचें. देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत कोलोसे घरां भरल्या पत्रांत सांग पावला देवाचें उतर म्हणटा, केवळ आवय बापायक तुमी मान दिल्या पळोवना, तुमी आवय बापाय न्हू, भुरग्यांक चिडय नाकात. थोडी आवय बापूय आसात, भुरग्यां म्हणटात मागणें करा, भुरग्यां म्हणटात कुमसार जाया, भुरग्यां म्हणटात इगर्जी वसा, भुरग्यां म्हणटात पयत पुस्तक वाचा. पूण ती जावन पयत पुस्तक वाचिनात, ती जावन कुमसार जायना, ती जावन कोणतो करिना, ती वायट कामां करतात. भुरग्यांक सांगतात तुमी मात आमी केल्ल्या बरी करनाका, आमी सरप येता तुमी बी नाका, आमी भोंवंक येता तुमी भोंव नाका, आमी गोवाला जगटा तुमी मात जगड नाका. इक्वॅलिटी. भुरगीं जावन व्हडा जावन आमकां सगळ्यांक ते दावोवपाक PULSE उडास येत गे. प्रेयर, युनिटी, लव, सर्वीस अँड इक्वॅलिटी. हे म्हाका न्हू 4थो उपादेश जाल्यार 5थो उपादेश जिवेशी. जो आमचें पयलें पत्र 3रा वचोर 15वी वळ म्हणटा, 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 15. जो कोण आपल्या भावाचेर भयणीचेर रागार रावता तो गुन्हेगारच. देखून कुटुंबाच्या खंयच्याय सांग्यात सांगता रागार रावंक तुका हक्कच ना, तूं योग्य न्हय. म्हाका न्हू सबार जाणां म्हाका सांगचें आसा, फादर राग कसो उणें करचो फादर. हांवें म्हणजे म्हाकाय राग येतालो. म्हाका हे एक संदेश मेळ्ळो, हांवें सांगूंक सुरू केलें, हांव रागार जावंक योग्य न्ही, हांव देवाचो भुरगो. हांव रागार जावंक योग्य न्ही. सांगा, हांव रागार जावंक योग्य नाही. हांव कोणाचेर रागार जावंक योग्य नाही. हांव योग्य न्ही, हांव फावो न्ही. म्हाका राग येता वय पूण हांव फावो न्ही. तक्षण म्हाका सवकास राग उणें जाता. हांव रागार जावंक योग्य न्ही. विशेश कुटुंबाच्या सांग्यांचेर, भाव भयणीचेर, घोवा बैलेचेर रागार जावंक योग्यच न्ही. तुका ते हक्कच ना तुका. आनी 7वें जावन आसा अविश्वासी जायनाका. सो उपादेश कितें जायनाका? प्रद्वार करिनाका, आनीच कळपाक आदरिनाका, पोसडो जायनाका. म्हळ्यार अविश्वासी जायनाका. तुज्या एका घोवात विश्वासी जा. कसलोय तो जावं दी, कसलीय बायल जावं दी, विश्वासी जा तुज्या बायलेक, विश्वासी जा तुज्या भुरग्यांक, विश्वासी जा तुज्या कुटुंबाक. 7वें जावन आसा सोरी नाका. पूण कुटुंबांत कशें सोरचें मोगाचें? कुटुंबांत सोरता गे, कुटुंबांत आमी सोरता. कुटुंबाची आस्त, कुटुंबाचे पयशे एकल्याच तूं वापर नाका. एकलोच भोंवन गमाता घरघरा नाका. तुकाच केवळ भांगार घालूच्या खातीर पयशे वापर नाका. कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर, भुरग्यांच्या फुडारा खातीर. 8वें फटी मारी नाका, फटय नाका, मोस कर नाका. कुटुंबाच्या सांग्यांत थंयत मोस करून दोगो दोन कितले आवय बापायची मलगड्यांची आस्त आपणायली आसा.
कितल्या वेळान भुरग्यांक मोस्कन आस्तबदीक आपणाचीच कण घेवन सोरो पिवन या वायट सवयांत आनी कितें ह्या दिसांनी जुगारी घडोवन पयशे वाडलेलेच आसा. नवे पेल्याच्या स्त्रियेची आशा करिनाका. तुका दिल्ल्या कुटुंबाची पयली आशा कर, तांचो मोग कर, तांचे एकवटांत राव. पेल्यांच्या कुटुंबाक दसवाड करूं वचनाका आनी त्या वस्तूंची आशा करनाका. देवान तुका कितें दिलां, तुमच्या कुटुंबाक कितलें आस्पदीक दिलां, केदो व्हडलें घर दिलां, देवाक अर्गांनी उगलाव दी, तातूंत तुका संतृप्ती आसूं दी. आतां मोगाच्या न्हू स्वामी जेजू मंदरसून आमकां एक बरो संदेश दिता. माथेवाच्या वांजेलांत 12व्या वसुरांत 6 आनी 8 वडीर. मॅथ्यू चॅप्टर 12:48. जेजूचें कुटुंब खंयचें घी पळया मोगाच्या. माथेवाच्या वांजेलांत 12व्या वसुरांत 6 आनी 8 वडीर. कोण जेजून आपणाडी ओपार दिल्ल्यात जाप दिवन म्हणे 12व्या वसुरांत 6 आनी 8 वड. चॅप्टर 12:48. म्हजे आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण. जेजू मोगाच्या न्हू विचारता तांकां, म्हजी आवय कोण, म्हजो भाव कोण. आनी आपल्या शिष्यांक हात दाखोवन तो म्हणालो, हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. हांगा आसात, खंय आसात दाखया बडे एकामेका दाखया. हांगा आसात कोण, हांगा आसात म्हजी आवय, म्हजे भाव आनी म्हजी बहीण. आनी जो कोण सर्गी आसा म्हज्या बापाची खुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी बहीण आनी म्हजी आवय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. मोगाचें न्हू आमकां फ्रेंड आसल्यार कांय सूख जायना. त्या फ्रेंडाक आमी कितें करी जाय, आमी देवाचो भुरगो करी जाय आनी म्हज्या कुटुंबाचो सांदो करी जाय. आमच्या फ्रेंडाक कुटुंबाचो सांदो करप चड कस जायना. कितें तो म्हज्या देवा बापाचो भुरगो जायत जाल्यार, समयान जेजू तें चडवण जोडीत जाल्यार तो म्हजो भाव जाता, म्हजी भयण जाता. एक्सटेंडेड फॅमिली. आनी हांवें मोगाचें न्हू म्हज्या इश्टाक, म्हज्या इश्टिणेक हांवें एक आशिर्वाद जायचे. आनी अशें मोगाचें न्हू आमचें कुटुंब पवित्र करून घेवचें, आमची इश्टागात पवित्र करून घेवचें, आमचे संबंध पवित्र करून घेवचें, आमचो एकवटच पवित्र करून घेवचें. आतां आमी सोर उबे रावया. आमचो भावार्थ एका निजा देवाती आमी उसारया. सतमंता देवाक, सर्वपदवेदारा बापाक, सर्गांनी प्रथमेच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो, अंकवार मरियेंत जल्मालो, पोंस पिलाता खाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला, थंय तो जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पदकांचें बोगसाणें, कुडीचें जिवंतपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. देवा बापान आपल्या एकल्याच पुताक सयत बाकी दवरनासतना आमकां समर्पण दिलां. तर त्या देण्या सवे आमकां कितें दिवंक फाटीं सरात म्हणून पळयत पुस्तक सांगता, कांयच दिवंक तो फाटीं सराना. देखून भक्तीपणान वावरताची प्रार्थना देवा मुखार दवरया. कळवळ्या बापा, पवित्र सभेच्या सर्व मुखेलांनी वावरत्याचें बी हर एक क्रिस्ती परजेच्या काळजांनी आनी कुटुंबांनी ओंपून येतेस्त मापान पोळ दिवची हात्यारां जावन रुपीत कर म्हूण मागता हांव. जवाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या एवकरिस्ताच्या मेजबावरी एकठांय जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी ह्या जुबलेवाच्या वर्सांत भरवशान भरलेली जिणी जिवोवंक फावो कर. तशेंच आमी एकामेकाक समजून शांत समाधानान कुटुंबां जिणी बांदून हाडूंक आनी मौल्य बरीत जिणी जिवोवंक जाय अशी कृपा आमकां दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या खासगी वैयक्तीक गरजां पासत मागया. भोव मंगळा सर्गींचे बापा, आमची सगळी मागणी आनी त्या संवाद तुज्या मुखार दवरता आसतना आमच्या कुटुंबाच्या सर सांद्या पासत आमकां फोव केल्या सैऱ्या दैऱ्या पासत इश्टा मंत्रा पासत आमी मागता. समेस्त सांगता तुवें मानवांच्या बरी भाग्यवंत कुटुंबां जिवीत जियोंक आमकां जाय आसल्या सर गरजांनी तूं आमकां भाव. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. बावार्तीसो मेळ्ळो संगी हडया काणीक मोगाची बाळकाचे सूख करया अर्पीत सगळी जिणी आमची. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवे
सर पदवेदार देव बापाक मानता तसले जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदारात सर्वेस्पर मानून घे. मोगाळ बापा, आमी तुका हो परीकपणाचो यज्ञ समर्पिता आनी देवाचे अवकारमयेचे आनी भगेवंत जुजेच्या विनवणेन आमची कुटुंबाय तुज्या मोगांत आनी शांतीन थीर दवर म्हूण खालतेपणी मागता. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्पराथय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारांनी शासनाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. जेजू वरवीं उगडापो जाल्लो मोग तुजो आज तूं तुज्या भुरग्यांक वळखून दिताय आनी तांची काळजां संतोशान भरताय. जो काळा दिन थावन तुजो पूत तोसो आतां काळान जल्मला. देव सैमान तुजे सारको मैमेवून कोणाकच दिश्टी पडनासलो. आतां आमचे सारको जाल्लो आमचे मदें तो दिश्टी पडलो. पडलेली रसना आपणा सवे उबारून नव्यान तिका संपूर्णेन एकवटावन सांडून गेल्ल्या पातकी मनशा कुळाक तुज्या सुखाच्या राज्यांत पावूं सर्गार्थावन जेजू देवून आयला. देखून सर्गींच्या देवदूतां संगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगी तुकाचे, ओ सगी तुकाचे. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय जय. ओ सगी तुकाचे, ओ सगी तुकाचे. बापा, तूं खरोच पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण दतस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत. पातकांचे मोगसाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. या जेजू तुझे मरण आम्ही समरता. तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटा.
तुझ्या येण्या सोम्याचे आम्ही अत्रेता. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो ओंडो आनी सडवणची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभे सो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गोवडे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवस धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव क्वार मरये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्म दिता आनी सर्व काळें तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकयल्या बरी देवाचें राज्य आमच्या मदें येवच्याक आमच्या कुटुंबांनी तें स्थापन जावच्या खातीर भक्तीपणी आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळलें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटा विघ्नांतले आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्तकाय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतले सुटय आनी सोर आकांतांतले वाटय. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रसवड चलयताय सासनाच्या सासनाक आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. माय म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळून. आमीन. आमच्या काळजांत जेजू तुवें हार्दिक स्वागत तुका. जिवीत नंदन करूंक तो ये आमच्या मोगाळ राया. ये तू ये स्वागत स्वागत तुका. ये तू ये आमच्या मोगाळ राया. प्रार्थोया. भोव खाणवळ्या बापा ह्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं तूं आमकां नवी घटाय दिताय. पवित्र कुटुंबाची देख सदांच आमच्या दोळ्या मुखार दवरून
ह्या जिविताचे त्रास आणि कष्ट संपल्या उपरांत ससना तुझो सांगा सोडूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो आणि सर पोद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे मनशामध्ये मनीसा जेसू जन्मालो परतो तरी घालतो जावन जेसू जन्मालो. पातकी मनशांक सुटका दिन जेसू जन्मालो. दुर्बळ्यांक सर आदार जावन जेसू जन्मालो.